म्हज्या आरांबोलच्या भाव भयणांक उल्हास तारीचो नमस्कार. म्हजो तियात्र कोण न्हय कोणाचो आतां पळोवंक मेळटा तुमच्या गांवांत, आरांबोलाच्या गांवांत, जो जातलो 30 तारखेक नोव्हेंबराचे. उगडास दवरात, सोनवारा दीस 30 तारखेक नोव्हेंबराचे सुरू जावन सांजेच्या 7:30 वरां. हो म्हजो तियात्र जायत्या गांवांनी जाला, तशेंच हॉलान मारगांव म्हणनाका, पणजे, कांदोली, सावर्ड्यां, वास्को हो म्हजो शो जाला आनी पाद्री माद्री भयणींनी हो म्हजो शो वाखाणला. देखून येयात आनी पळोवन खात्री करात, हो लोकांनी म्हजो शो उंचल्या पावंड्यार कित्याक दवरला पळय तो. म्हाका खात्री आसा आनी आशा बाळगिता, तुमी सगळीं येतली आनी म्हजो तियात्र पळयतली, कोण न्हय कोणाचो, जो जातलो 30 तारखेक नोव्हेंबराचे, सुरू जावन सांजच्या 7:30 वरां, सेंट जोजफ वाज हॉलान, आरांबोल. तुमकां सगळ्यांक आदींच फुडें काळजाची खोलायेंतल्यान देव बरें करूं.